आता खबरो विस्तारान. शिरोडा मतदारसंघातल्या लोकांची ताण आणि उदकाची गरज भागोवपी म्हैसाळ धरण उपाट भरून व्हांवपाक लागला. अधिकारी सांगतात त्या प्रमाण फाटल्या 16 वर्सांत दुसरे खेपे धरण इतले भरलां. पळयात आमचो प्रतिनिधी संजय नायकाचो रिपोर्ट. आमी आतां आसात म्हैसाळ डॅमाचेर, जे आसा शिरोड्या आमची कॉन्स्टिट्युन्सी तातूंत आसा. आनी तेजे भितर डॅम जर पळयशी ह्या वर्साची दुसरी पावण आहा. हे डॅम जे आहा ते फुल्ल भरलेले आसा आनी ओवरफ्लो जाता. हे अशें दिसता पळयत जाल्यार हे जे उदक आसा ते सामकें ओवरफ्लो जाल्ल्या कारणान ह्या वर्साची जी उदकाची जी टंचाई आसा ती खंय तरी कमी जातली अशें तर ह्या डॅमा वयल्यान पळोवपाक दिसता आमकां. आनी तेच भशेन जे डॅम आसा आतां जे पर्यंत जे डॅमाची उदकाची जी कॅपेसिटी आहा जवळ जवळ हे डॅम आसा ते 18 मिटर सुमार भितर आसा. तातूंतल्यान आतां 16 मिटर सुमार हांगसर उदक भरलेलें आमकां ते लेवला वयल्यान दिश्टी पडटा. आनी हे जर अशेंच उरलें आनी पावस जर असोच इल्लो इल्लो पडत रावलो जाल्यार येणारे आमकां जो सिजन आसा जो आमचो मे म्हयन्या पर्यंत उदकाची हांगसर टंचाई ती जावची ना अशें आमकां दिसून येता. म्हैसाळ डॅमाच्या प्रायम टीव्ही खातीर संजय नायक. अधिकाऱ्यांनी दिल्ले माहिती प्रमाण धरणाची उदक साठोवपाची तांक 26 मिटरांची. सेगीत पडिल्ल्या पावसात ते उपट भरून व्हांवपाक लागिल्ले. त्या उपरांत आतां उदकाची पातळी 20 मिटरांनी कमी जाल्ली. पूण फाटल्या कांय दिसां सावन सेगीत पडिल्ल्या पावसाक लागून धरण परत पूर्ण तांकी सयत भरलां. आतां ते उपट भरून व्हांवपाक सुरवात जाल्या. ताका लागून शिरोड्याच्या थळाव्यांक गिमांत अखंड उदका पुरवण जावं येता.